सुटकेचे पुस्तक 12वो आवेसूर पास्क. सर्वेस्परान इजिप्ताच्या देशांत मोइजेसाक आनी आरोनाक म्हळें, सगळ्या म्हयन्या मदीं वो म्हयनो तुमकां पयलो जातलो, म्हणजे तुमच्या वर्साचो पयलो म्हयनो. आख्खे इस्रायल पोरचे कडेन उलोवन तांकां सांगात, ह्या म्हयन्याच्या 10व्या दिसा जण एकल्यान आपल्या हिंडांतलो एक मेंढरो घेवचो, दर एका कुटुंबाक एक मेंढरो. आख्या मेंढऱ्याचे मांस खावंक एक कुटुंब एकदमूच ल्हान जायत जाल्यार ताणें आपल्या घरा लागींच आसा त्या शेजाऱ्याक हाच्या कुटुंबांत मनशां आसात त्या प्रमाणे बागाक घेवचो. जण एकलो कितलें खातलो तें पळोवन मेंढरो खावंक कितलो लोक आसूंक जाय तें थारावचें. तो मेंढरो जावंक जाय खोत नाशिल्लो, दादल्या लिंगाचो आनी एका वर्साचो. मेंढरो वो बोकडोय बी जावं येता. ह्या म्हयन्याचे 14 तारखेर पर्यंत तें जनावर सांबाळून दवरूंक जाय. मागीर सगळी इस्रायल पोरजां एकठांय जावन सांजेच्या वेळार त्या जनावराचो प्राण काडटलीं. मागीर ताचें इल्लें रोगोत घेवन ज्या घरांनी त्या जनावरांचें मांस खावचें आसा त्या घरांच्या दाराच्या दोनूय कवडांचेर आनी उमऱ्यांचेर तें लावचें. ते राती तें मांस उज्यांत भाजून खावंक जाय. खोमीर घालूंक नासलोलो उंडो आनी कोडू भाजी घेवन तें मांस खावंक जाय. तें मांस होरवें न्हय म्हूण उदकान शिजोवन खावचें न्हय, पूण आख्खेंच तें जनावर तकले, पांयां आनी पोटांतल्या सोयत भाजचें. दुसरे सकाळीक ताचें कांयच दवरचें न्हय, उरता तें सगळें उलपावचें. तुमी तें जेवण करूंक जाय हे भाशेन. तुमच्या पेंगटाक बांदात, पांयांक वांडो घालात, हातांत एक दांडो घेयात. वेगी वेगी तुमी तें जेवण करतल्यात, कित्याक तो दीस सर्वेस्पराच्या पास्काचो. ते राती इजिप्ताच्या देशांतल्यान हांव वेतलों आनी सगळ्या मालगोड्यांक जिवेशी मारतलों. मनशाक तशें मनजातीक आनी सगळ्या इजिप्ताच्या देवांक हांव खास लायतलों. हांव तो सर्वेस्पर. तुमी रावतात तीं घरां दाखोवंक हें रोगोत जातलें एक खुणा. आनी तें रोगोत दिसती पडटच हांव तुमकां कांयच वायट करिनासतना फुडें वेतलों. आनी जेन्ना हांव इजिप्ताक खास लायतलों तेन्ना तुमकां कांयच वायट जावचें ना. हो दीस तुमकां एक उगडासाचो दीस जातलो आनी तुमी तो दीस सर्वेस्पराच्या मनाक एक परब कशी समरमतल्यात स्वस्तीचे स्वस्तीक. खोमीर नासलेल्या मुंड्याची परब. 7 दीस तुमी खोमीर नासलेलो मुंडो खावचो. पयल्या दिसा तुमच्या घरांतलें सगळें खोमीर तुमी भायर उडोवंक जाय, कित्याक हे 7 दीस कोणूय
तुमचो गोरचो खोमीर आसलोलो उंडो खायत ताका इस्रायलांतलो भायरयतले. पयल्या आनी 7व्या दिसा तुम्ही पवित्र जमातीक एकठांय जावंक जाय आनी हे दोनूय दीस वावर करचो न्हय. पूण तुमचें दिसपट्टें जेवणूच तुमच्यान तयार करूं येत. खोमीर नासलोल्या उंड्याची परब तुम्ही सांबाळात, कित्याक ह्याच दिसा तुमच्या फौजांक हांवें इजिप्तांतली भायर काडली. पिळगेचे पिळगेक तुम्ही होच दीस पाळतल्यात. सगळ्या काळाक लागू जातलो नेम कायदो तो. पयल्या म्हयन्याच्या 14व्या दिसाचे सांजे थावन 21व्या दिसाचे सांजे पुर्यान तुम्ही खोमीराचे कांयच खावचे न्हय. 7 दीस भर तुमच्या घरांनी खोमीर आसूंक फावना, कित्याक कोणूय गांवचो वो पोरको जावं खोमीर आसलोलो उंडो खायत तो इस्रायल पोरजेंतलो भायर आयलोलो जातलो. कितेंच खोमीर आसलोलें तुमी खावची नात. खंयसरूय तुमी जियेशात आनी खोमीर नासलोलो उंडो खातल्यात. पास्काचे परबे विशीं हुकूम. उपरांत मोइजेसान इस्रायलाच्या सगळ्या वडिलांक एकठायले आनी तांकां अशें सांगलें, आपापल्या कुटुंबा प्रमाणे तुमच्या हिंडांतले मेंढरे विचून काडात आनी पास्कांची बोली मारात. उपरांत इसोप झाडाचो एक तुरो घेवन तो तोस्तांतल्या रोखतांत बुडोयात आनी तोस्तांतल्या रोखतान दाराच्या तोरणाचेर आनी दोनूय कवडांचेर शितोडो मारात. सकाळ जाय पर्यान कोणूच दारा भायर सरचो ना, कित्याक इजिप्ताक मार दिवंक सर्वेस्पोर देशांतल्यान वेतलो तेन्ना ज्या ज्या दाराच्या तोरणाचेर आनी दोनूय कवडांचेर रगत लायलोले तो देखतलो ते दार तो सोडून वेतलो आनी प्राण काडप्याक तुमचो प्राण काडूंक तुमच्या घरांनी भितर सरूंक दिवचो ना. एक कायदो कसो तुम्ही आनी तुमच्या भुरग्यां बायलांनी ही रीत पाळची. आपणे बासायला त्या प्रमाणे सर्वेस्पोर तुमकां दितलो त्या देशांत तुम्ही भितर सरतोच ही रीत तुम्ही पाळूंक जाय. हे रितीचो अर्थ कितें काय म्हूण तुमची भुरगीं बाळां तुमचे कडेन विचारीत जाल्यार तुम्ही तांकां सांगात, हो सर्वेस्पराच्या मनाक पास्काचो योद्न. ताणें इजिप्ताक मार दिलो पूण आमची घरां वाचयली. त्या समयार तो इजिप्तांत आसलोले इस्रायल पोरजेच्या घराकडच्यान गेलो. हें आयकून सगळे पोरजेन तोकली बागावन देवाक नमस्कार केलो. मागीर वचून मोइजेसान आनी आरोनान सांगलोलें तशें इस्रायलितांनी केलें. दावी खास्त मालगोड्यांचें मरण. मध्यान रातीर सर्वेस्परान सगळ्या इजिप्तांतल्या मालगोड्या पुत्यांक मारून उडयली. फरावाचे राजगादीर चोडटलो आसलो त्या पुताक सुरू करून ते बडकोणींतल्या कोयद्यांच्या मालगोड्या पुताक तेच परी जनावरांच्या मालगोड्या पोरांक. ते राती फराव सगळे ताचे उपशाल आनी सगलो इजिप्तांतलो लोक रातचे जागे जाले. हाक्या इजिप्तांत मोठी आरोड पडली, कित्याक मरण नासतना
एकूय घोराबो नासलो. तेच रातीच्या बरार फरावन मोइशेसाक आनी आरोनाक आपोवन हाडले आनी तांकां म्हळें, वचात म्हजे पोरजेंतले भायर सरात, तुमी आनी इस्रायलीतकार, आनी तुमी मागलां तशें वचात आनी सर्वेस्पराक बोजात. तुमच्या मेंढरां बोकड्यांक आनी गोरवांकूय व्हरात आनी भायर सरात आनी म्हाकाय आशिर्वाद दियात. इजिप्तकारांनी इस्रायल पोरजेक देसांतली वेगीचे वेगी भायर सरून वचूंक परातली, कारण तांणी म्हळें, तुमी वचनात जाल्यार आमी सगळीं मरतले. तर पोरजेन फुगूंक नासलोलें पीठ आपल्या कपड्यांनी गुठलायलोली पीठ मळपाची आयदनां आपल्या खांदार मारून ती भायर सरली. इजिप्तकारांक लुटली. मोइशेसान सांगलोलें तशें इस्रायल पोरजेन केलें आनी इजिप्तकारां कडले भांगरा रुप्याचे नग आनी वस्त्रांय मागून घेतली. सर्वेस्परान इजिप्तकारांचे काळीज मोन इस्रायल पोरजे सगळें ओडून दवरलें आनी मागताली तें तांकां इजिप्तकारांनी दिली. हे पोरी इस्रायल पोरजां इजिप्ताच्या लोकांची गिरेस्तकाय घेवन भायर सरली. इस्रायल पोरजां इजिप्तांतली भायर सरता. इस्रायलाच्या पुतां दुवांनी रामेसीस गांवांतली भायर सरून सुखोत गांवांत वचूंक वाट धरली. भुरग्यां बाळांक मेजीन आसतना चलून वेताले ते दादलेच सुमार 600,000 आसले. तांचे बरोबर जिनोस्वार लोकांची एक व्हड उरपोस गेली आनी भायर मेजू नजो तितल्या बोकड्यांचे हिंड. इजिप्तांत थावन हाडलोल्या पिठाच्यो तांणी भाकऱ्यो केल्यो, पूण फूग नासलेल्यो, कित्याक तांकां खुमीर घालूंक नासली. फुरसोद दिनासतना तांकां इजिप्तांतली धांवडायलोली देखून वाटेक जेवण खाण व्हरूंक तांकां जालें ना. इस्रायलाच्या पुतां दुवांनी इजिप्तांत 400 वर्सां काडलोली. 430 वर्सां भरताली त्याच दिसा सर्वेस्पराच्यो सगल्यो फौजो इजिप्तांतल्यो भायर सरल्यो. तांकां इजिप्तांतल्यो भायर काडूंक सर्वेस्परान एक रात भर जागरण केली. ही रात पिणकेचे पिणकेंत इस्रायलाच्या पुतां दुवांनी सर्वेस्पराच्या मनाक एक जागरण कशी सांबाळूंक जाय. सुटकेचे पोरबे विशीं नेम. सर्वेस्परान मोइशेसाक आनी आरोनाक म्हळें, सुटकेचे पोरबे विशीं हे कायदे सांबाळचे. एका पोरक्या मनशान ह्या सुटकेच्या जेवणांत वांटो घेवचो न्हय, पूण विकतो घेतलोल्या चाकराच्यान जर ताची सुनोद केल्या ताच्यान तें खावं येत. खंयच्याच वाटसुऱ्यान आनी भाड्याक लायलोल्या चाकरान तें खावंक जायना. एकाच घरांत तें जेवण जेवूंक जाय. त्या जनावराचें मांस घरा भायर व्हरूंक जायना आनी ताचें एकूय आड मोडचें न्हय. आख्खे इस्रायल पोरचेन हो समारंभ पाळूंक जाय, पूण जाची अजून सुनोत करूंक ना ताच्यान तें आफडूं नजो. जर कोणी एक पोरको मनीस तुमचे मदीं ठिकाण करून आसा आनी सर्वेस्पराच्या मनाक ही सुटकेची परब सांबाळूंक सोदता, ताची आनी ताच्या
गोरच्या दादल्यांची पयली सुनोत करूंक जाय. तेन्ना ताका इस्रायल नागरिका परी लेखचो आनी ताच्यान त्या जेवणात वांटो घेवं येत. नागरिकाक आनी पोरकी लोक तुमचे मोदें ठिकाण करून आसात तांकां सगळ्यांक एकूच कायदो लागू जाता. हाक्के इस्रायल पोरचेन हे नेम सांबाळून सर्वेस्परान मोइजेसाक आनी आरोनाक फरमायलोले तितल्याकूय पाळो दिलो. तेन्ना त्याच दिसा सर्वेस्परान इस्रायलाच्या सर्व फौजांक इजिप्तांतली भायर काडली. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी